सुरुवाती गायन करूया A31. Sorvespora hekliats deva Sasnang sasnang no manatuka Sorvespora hekliats deva Sasnang sasnang no manatuka Tubo vorto tubo dveda Tuži môj mám, sogľak fanta, tu vorto, tu podvedar, tuži môj mám, sogľak fanta. Sorve spora heklias deva, sasnang no maratuka, Sorvespora hekliats devo Sasnang no mantuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पो तुमचे सवे असू तुमचे सवे आसू मोगाच्या भाऊ भयणीनो आयज पवित्र सभा बागेवंत मातीव 2 वसूलदार ह्या 2 बुताची परब समोर रमता बऱ्यांक न्हय पूण बरें न्हय तांकांय जेजू वेंचून काडटा आपलो पाटलाव करूंक आनी वेंचून काडून तांकां दुलोब खालती ल्हानवीक कोत्ता आनी ह्या वरवीं सेवेंतल्यान आपलो पाटलाव करून सेवा चाकरी करूंक आमकां उलो करता ह्या परबे सुमयार हीच कृपा आमकां मागुया सेवेंतल्यान आमी जेजूचो पाटलाव करूंक पूण जायते पावटी अशें करूंक आमी चुकल्या एकामेकाची आमी सेवा करूंक ना एकामेका लागीं आमी मोगान भोंवंक ना असल्या आनी सोबार चुकीचे देवा लागीं बोगसाणी मागुया हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो असो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध एपासत बेगेवत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. Somia kakutku Somia kakutku Somia kakutku Krista kakutku Krista kakutku Krista kakutku Somia kakutku Somia kakutku Somia kakutku महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची कास्कींत आसा जेजू मुखार दवरुया. देव आपोणेच्या सातोड्यांत आमी आसा आनी जायत्या आमच्या तरणाट्यांनी जेजूक वेंग मारूंक ताचो पाटलाव करूंक मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, दोन वसूलदारा माथेवाक जेजूचो दोन दूद जावंक व्हडे काकलुतीन तुवें वेंचून काडलोय. आपलें जिवीत बदलून सगल्या काळजान ताणें जेजूचो पाटलाव केलो आनी तोंडान, लेखणेन आनी रोगतान आपल्या गुरूचें शुभ वर्तमान पोरगोट केलें. तेच उर्बेन तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आनी भोव करून आमच्या जिविताचे नवे चालीन ती पोरगोटूंक बागुंत मातेवाचे विणवणेन आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबीं पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. भगवंत वालून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सुम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालती जायात, दुलोब आनी सोंसणीक येवची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेन्ना एकाच भरवंशान तुमकां आपयल्यान, तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगळें वयर, सगळ्यां भितर आनी सगळ्यां सोबें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिलां ते प्रमाणे आमचे मदल्या जण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. थोड्यांक ताणें धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान पुरगोटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो. हे तांचे सेवे उद्देशी भोक्त सोपूर्ण जावन आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक, अशें शेवटाक आनी सगळीं भावार्थान आनी देवाचे पुताचे वळखीन एक जातल्याव आनी क्रिस्ताचे भोगतेन सोपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतल्याव. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब लांबी. शेकांशेक प्रेतू मेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. शेकांशेक प्रेतू मेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. अंतराळ देवाचे महिमा वर्णिता, मळब ताच्या हाताचें काम परगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर पळयत आसा. जबाब. शेकांशेक प्रेतू मेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना, तरी शेकांशेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो गाजता. सरस्पराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब. शेकांशेक प्रेतू मेचेर
तांचो ताळो आयकूंक येता. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. आमी तुका वखणटाव देवा, तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी ओळखून घेता. धरून तूं तांचो मोहिमेमोन चोमो तुका वखणटा सर्वेस्परा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातयेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिसेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसूलदारां आनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटेकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली नाका, दोया जाय. दुबावा विण सुगुण्याक न्हय पूण ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. दुबावा विण सुगुण्याक न्हय पूण ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयला. मोगाच्या बाबडीनू ह्या व्हडीचेर आमी आयज नियाळ कोत्तल्यो. जेजू शाण्या मनशांक, जाणार मनशांक वेंचून काडिना, पूण जे कोण नेणार आसले, जे कोण वायट स्वभावाचे मनीस आसले तांकां तो विचता आनी आकारता. वेंचूनच तांकां काडिना पूण तांकां आकारता. जर ते शिकपाक उणे आसले पूण तो आकारून तांची गिन्यान, तांची जाणवाय वाडयता. आनी हेका लागून जेजू ही वोपार तांकां म्हणटा, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटेकारांक की वैजाची गरज. आमी बरीं आसता तेन्ना आमी वैजाशी वचना. दुयेंत पडलीं, पिडेंत पडलीं तेन्नाच की आमी वेता. जेजू वेंचून काडटा तो वावर बापाचो वावर. आनी हो बापाचो वावर कशे भाशेन कोणें करचो तें तो जाणा. शाण्यांकूच वेंचून काडलेलो जाल्यार हो वावर घोडये फुडें वचनासलो. आनी हेका लागून सगले भासाच्या मनशांक वेंचून काडटा. आनी आयज आमी पळयता जेजू मातेवाक हो 2 वसूलदाराक वेंचून काडटा. घोडये ताका सगलें पयशांचें पडलेलें आसलें. पयशांचे वाटेन सगलें तो जाणा आसलो. पूण ताका वेंचून काडलो पयशां वाटेन सगलो कारबार चलोवपाक न्हय, पूण ताका वेंचून काडलो हें देवाचें उतर लिखणेन ताणें परगटूंक. आनी आमी जाणो मातयेव हें शुभ वर्तमान बरयता आनी हें शुभ वर्तमान परगटता तेन्ना ताका मारतात, जिवेशी मारतात. मोगाच्या बाबडीनू जेजू असल्या मनशांक वेंचून काडटा आनी त्या मनशां वरवीं तांची आकारणी करून तांकां एके भाशेन हें देवाचें उतर परगटूंक, आपलो पाटलावदार जावंक वेंचता. आनी ताची आकारणी करून कितें तो करता तांचें जिवीत. आमकां सगल्यांक पयल्या वाचपांत भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या चिटीन आमी आयकलां. ताची आकारणी केली म्हणटूच कितें मनीस जातात, कसले मनीस ते जातात. सदांच खालती जातात, दुलोभ, सोंसणीकायेचे, एकामेकाक मोगान सोंसतात.
एकवटान जिवंक ते तांकां आपयतात आनी हे भाशेन जेजू तांची आकारणी करता. कितलेय वायट ते आसूं, कितलेय पाड ते आसूं, पूण तांची आकारणी करून हे गूण तांचे भितर आसोशे करतात. आनी जेजू कोणाक आपयता? जायत्या मनशांक आपयता हो पाटलाव करूंक. आनी जायतीं देणी आसात, जायतीं आपोवणी आसात. घोडे लौकीक कशी आमकां आपयल्यान, घोडे याज्ञीक कशी, मोटवाशी कशी आमकां आपयल्यान, पूण ह्या आपोवण्यांतल्यान आमी एकूच करूंक जाय, तें म्हणल्यार तांचे सेवे उदेशी भोग सोंपून जावंक. म्हणजे आमकां सगल्यांक आपयल्यान सेवा करूंक एकामेकाची. आनी जर म्हाका जेजून आपयला, हें आपोवणें म्हाका दिलां, हें म्हजे सेवे वरवीं कळून येता. आनी जेन्ना हांव जेजूच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन एकामेकाची हांव सेवा करतां, तेन्ना आमी अदीक आनी अदीक जेजूची पाटलावदार म्हूण गमून येतलीं. कित्याक हे गूण आमचे थंय आसतले. आमी दुलोब आसतलीं, खालती आसतलीं, शांत मोगान जियेतलीं, एकामेकाच्या एकवटान आमी जियेतलीं. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या परबे सुमयार आयज जेजू कसलो संदेश आमकां दिवंक सोदता काय? जायतीं आपोवणी आसात आनी हे जायत्या आपोवण्यां मदले थोड्यांक वेंचून काडटा आपलो खेरीत फाटलाव करूंक. जे भाशेन जेजून मातयोवाक वेंचून काडले, 12 शिसांक वेंचून काडले. 72 जाण आसले, ताचे फाटल्यान वेताले, तेय शीस आसली. पूण हे खेरीत आपोवणें दिता, तांकां देणें दिता. कित्या पासत? हें देवाचें उतर पुरगोटूंक आनी ह्या उतरा वरवीं आमी सोंपून जावंक. हेंच बापाचें मिसांव, हेंच जेजूचें मिसांव, जें बापान ताका दिल्लें की सगलीं मनशां ताच्या राज्यांत आसून सोंपून नायन पावूंक. आनी सोंपून नाय जर आमी जोडटल्यो जाल्यार ताचो पाटलाव करूंक गरजेचें. आनी ताचो पाटलाव करता तेन्ना आमी एकामेका थंय सेवे चाकरेचें जिवीत जिवंक गरजेचें. आनी सेवे चाकरेंतल्यान आमी सोंपून नाय जोडूंक जाता. मोगाच्या बाबडीनो, हे परबे सुमयार जेजू आमचे लागीं हेंच मागता. आनी हें सातोळें आमी देव आपोवण्याचें सातोळें म्हूण आमी समरमता तेन्ना आमच्या गोंयांत आनी संवसाराक जायतीं देव आपोवणी उत्पन्न जाल्यार पुरो म्हूण आमी मागूंक जाय. आमच्या मागण्या वरवीं असलीं देव आपोवणी उत्पन्न जावंक शकता. आमच्या बऱ्या कोन्या वरवीं, बऱ्या उदारपणा वरवीं ही देव आपोवणी वाडूंक शकता. जाल्यार आमी मागुया जायत्यांनी जेजूचो पाटलाव करूंक. आनी जे भाशेन मातयो सगळें सांडून जेजूचो पाटलाव केलो, तेच भाशेन आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं मोगान एकामेकाचे सेवेन आमी जेजूक अदीक लागीं सरूंक. आनी ह्या वरवीं देवाचें राज एका दिसाक आमकां सगल्यांक मेळूंक ह्या मिसांत देवा लागीं मागुया. गायन करुया नंबर C14. देणी आमची भेटोवंक हाडटा, आमची काळजां तातून घालता. आमची मोनां तूं कोरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा हुंडो आल्त्रार हाडटा, दाकाचो रोस समोर पिता. आमचें सुख दूख सोरबेटोयता, मांडून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भाव भयणीनूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, बागयोंत मातयेवान आपलें जिवीत आनी सगळे आपले गूण उदार काळजान जेजूचे सेवेंत करचेलीं, तसलेंच उमेदीन आमचेंय जिवीत
आनी तुवें आमकां दिल्ले गूण शुभ वर्तमान परगोडचे खातीर उपयोग करूंक आमी ओतरेकता. ह्या मनान आमी आतां जेजूच्या बलिदानान तुका वोपून दिता. आमचें सुपून समर्पण मानून घे क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खालसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई, आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सद्दां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगोड करच्याक तुवें ती दोन बुतांचे बुन्यादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरले. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा संगती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazzo sorvespor tu. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गे तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गे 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 तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोने मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरमता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेखता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी मुखार हाजीर जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय संगाती तिच्या पोती बागयोंत सुसे, बागयोंत दोनमृतां, बागयोंत मातयो, बागयोंत जुजेवाज आनी सोर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सेवे चाकरी वरवीं जेजूची खरी पाटलावदार म्हूण संवसाराक आमी दाखोवंक आनी ह्या वरवीं सगल्यांक हें देवाचें राज जें आमकां जोडून दवरलां तें मेळूंक ताणें शिकयलेले मागणेंतल्यान बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवं. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. गायन घेवया नंबर D40.
예예 예수 주의 옷 모두 가격 그라우타 예예 베기 주의 옷 모두 가격 그라우타 Sorgi udo Jesun dillo amka hoslo favonaslo amso Jesu jevon salo amcheot mikbukek paulo 예예 예수 주의 옷 모두 가격 그라우타 예예 베기 주의 옷 모두 가격 그라우타 प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, बाग्योत मातेवा संतोषभरीत काळसान सोरवंडाराक आपल्या गोरा जेवणाक आपोवन सन्मान केलो. बऱ्यांक मनशांक न्हय बोगोर पातक्यांक आपोवंक आयलाय. तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत नवी गोठाय जोडून काळजाचे व्हडे उर्बेन आनी संतोशान शुभ वर्तमानाचे शिकवणे परमणी आमी जिवंक पावूं. हे आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया F22. जंय हांव आसा जंय हांव भोंवता जंय वावर करता जंय उलयता थंय हांवें तुका परगटू थंय प्रिती तुजी नावाडू सर्वेस्परा देवा मोशा कृपेचो आदार दिवन तुजो दोरपोर घोटणार खोर म्हाका तुजो दोरपोर घोटणार खोर म्हाका